हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स आनी तो सुपा नांव चिकन नूडल सूप. सो चिकन नूडल सूप करपा आमकां फर्स्ट आमकां चिकन जाय म्हणटू चिकना कुडक जाय पिसीस जाय तुका जाय भाशेन तुज्यान पिसीस उजा करून वताय कुडक उजा करून वताय आनी म्हाका नूडल्स जाय. सो तुज्यान तुका रेडीमेड तुका नूडल्स मेळटा तो उजा करून तुज्यांनी नाजाल्यार हे भाशेन तुज्यांनी वो स्पॅगेटी उजा करपा जाता. हांव हे बॉयल करून पडवलें. सो तेज उपरांत आमकां तरकारी जाय म्हणटू म्हाका मशरूम आहा हिंगा, कॅरट आहा, सॅलरी आहा आनी स्प्रींग ऑनियन आहा. स्प्रींग ऑनियन हो एक्चुअली गार्निश करतलो. तेज भायर गार्निश करपाक म्हाका पेपर जाय पडटले, पेपर पावडर आनी आमकां चिकन ब्रॉथ जाय आमचे कडेन. हें ऑलरेडी करून दवरलो आहा आनी तशें हांव हें हॅमूय घातलो. ही हॅम आमकां हिंगा रेडीमेड रेडी टू ईट मेळटा. सो हें आनी तशें हें हॅमूय घाल. ओके. सो पयलीं सद्या म्हाका हे नूडल्स आहाय मुकोडे, हे पास्ता आहाय मुकोडे, हे हांव आतां बॉयल करता आनी तशें हांव चिकन बॉयल करता. आतां हें चिकन हे पॅना हें बॉयलींग करून घायला. उदक चड घायनाका. ओके. आनी हे देशात सॉल्ट घायला. सो हें चिकन आमी हे देशात उदका आमी आतां बॉयल करुया. हांव आतां मशरूम आहात मातशें हांव कातोता. ओके. सो सदां 2 वत कर आनी अशें करून चड पातोळूय अशें मारनाका, अशें दाडू मार. सॅलरी कातोता. तुज्या सॅलरी तुका जाय ते भाशेन कातोय. तुज्यान अशें करून पार्शी कातरपा जाता. हांव हालीं अशें करून रावंड कातोता पूण चड मोठ कातरूं नाका कित्याक ती शिजो मातशें चड वगत वयतलो. ओके. सो हे भाशेन मातशें बारीकू मारया. हे भाशेन मारया पुरो. आनी हांव आतां कॅरट कातोता. सो कॅरटूय तुका जाय ते भाशेन कातोय. तुज्यान हे भाशेन पासोय कातूं जाता पूण हांव आतां रावंड कातोता आनी चड हे भाशेन म्हणटे भाशेन चड पातोळूय कातूं नाका आनी दाटूय कातूं नाका. ओके. सो हे सायजी आमकां पुरो. आनी हांव आतां स्प्रींग ऑनियन कातोता. स्प्रींग ऑनियन म्हाका खाली हो गार्निश करूंक जाय पडटलो. सो हे भाशेन तूं कातल्या पुरो. ओके. आतां हो स्प्रींग ऑनियन कातोला हांवें बारीक कातोला आनी ही दुसरी तरकारी मशरूम, सॅलरी आनी हो कॅरट चोय. आतां मुगे चिकन हें गरम जालें वो बॉयल जालें मुगेलें. हांव आतां तें तोंडाय दवरता आनी हांव मागीर पिसूटा श्रेडींग करता. तशें मुगे नूडल्स आतां बॉयल जाले चोय हांव आतां तें ड्रेन करता. ओके. कॉलिंडरांत आतां हें कोंबये मांस हो चिकना हेजे कूड घायले पळय तेज्यान अशें बारीक बारीक श्रेड केला. चड बारीक करूं नाका कित्याक तें बॉयल म्हाका सुपाक घालता आसतना तें मागीर पातळ जातलें. सो मोठे पीस खावपाक मेळपा जाय. ओके. कित्याक आमी घरा खावता हें हॉटेलाक गेल्यार पूण दुसरे भशेन तें आमकां खावपाक कांय मेळना. सो हें घरा खावपाक म्हणल्यार बरे भशेन करूंक जाय. आतां मुगे हें उदक बॉयल जालां. हें सुपा दवरलां हांवें उदक दवरलें. सो हांव आतां तितू हे कॅरट घालता, सॅलरी घालता आनी मातशें वत उकळ म्हणटी मागीर हांव मशरूम आहाय मुगेली मशरूम घालपाची. ओके. तें सॉल्टूय घालता. आतां तें कॅरट बॉयल जावपाक येयलें. हांव आतां तितू मशरूम घालता आनी आतां चिकन जें श्रेड पड केलां तेंय घालता आनी हे हॅम पिसीसूय घालता. बॉयल येवं तेका आनी हांव आतां हे बॉयल्ड नूडल्स घालता. मिक्स करून मातशें एक बॉयल हाडया तेका. आतां हांव चिकना ब्रॉथ घालता. बरो मातशें हरकत येवं दिया. आतां टेस्ट बी हांवें सगळो चोयला. सो टेस्ट बरो आहा आनी आतां स्प्रींग आतां मुगे सर्विंग करपाक रेडी जालें. हांव आतां हालीं स्प्रींग ऑनियन घालता. तसो हांव
पेपर पावडर तुझे पेपर पावडर तुज्यानी तुगे बॉलान सुपींग तू तेदोन थिंगाय घालूं आतां सो हांव आतां घातां हो जाल आमगेलो चिकन नूडल सूप तयार केला सो हांव आतां सर्वींग बॉलाक चिकन नूडल सूप सो हांव आनी आमकां आज तुका सर्वींग तुका जाय जाल्यार तुज्यान वयल्यान टॉपिंग तुज्यान सोया सॉस घालपा जाता चिली सॉस घालपा जाता विनिगर जाल्यार विनिगर पासून तुज्यान टॉपिंग करूं जाता ओके तुज्या भशेन सिजनिंग करून तर तुज्यान पिवपा जाता तुका टेस्ट जाय जाल्यार आनी दुसरे भशेन टेस्ट येवपा जाय जाल्यार सो हांव समजता हे पासून तुमी हो चिकन नूडल सूप करून पितली चड आनी चड देव बरें करूं.